People, human beings are more valuable than the dogs. You all are giving values for the dogs, animals, and we understand animals are to be treated. They are to be treated in their own homes. Let each one tame the dog and feed them at home and not on the roads. अंत्रुजनगर फोंड्या वाठारांत खंय भटकपी कुत्र्यांचो हाहाकार. एका ल्हान चलयेचे दुकानार वता आसतना कुत्र्यांनी हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यात ते चली जखमी जाला. ह्या वाठारांत घडिल्ली ही सेगीत तिसरी घटना म्हूण थळावे लोक सांगतात. दिसान जातात कुत्र्यांचो वावर ह्या वाठारांत बरोच वाडटा. असल्यांनी आमी रातचे कशें भोंवप करप वा कशें न्हिदप असोय प्रश्न लोक करतात. मजगतीं पीडित चलयेच्या आवयन कुत्र्यांक जेवण हाडून घालपी लोक आमच्या सोसायटीन येवन घालतात आनी ताकाच लागून हे कुत्रे चड जाल्यात असो दावो केला. दरम्यान ह्या घटनेची दखल घेवन एनिमल हजबंड्री तशेंच DSPCAचे अधिकारी घटनाथळार दाखल जाले. त्या भायर कुत्र्यांक जेवण घालपी थंय हजर आशिल्ली. ह्या वेळार जेवण घालपा खातीर एक दुसरी जागा नेमून दितले म्हूण DSPCAच्या अधिकाऱ्यांनी सांगला. त्याच प्रमाण त्या कुत्र्यांकडेन कशें वागचें हे लोकांक समजावपाक लागून एक सेशन घेतलें अशेंय तांणी कळीत केला. डेली आमगे येवची वयची जटींग वाटी डेलीचीच तेमी ट्युशनां येवची वयची दुकानां खावू व्हरपा येवचें. आतां आमी ना जाल्यार सुद्दां बी समज ते येवन वयता आशिल्ले. फाटल्या दिसाक तें 3 म्हयनेच जाला. मागीर बाबूक अशें करून थंय दुकानां अपोजिटच आमी 4 लोक आशिल्लीं. ताका सोडून घेवन आमकां सगळें सोडून घेवन ताका घास मारले. बाबूक बी मागेले तशेंच. आतां हे एकटेच येयले पळय हिंगात मुखारच ते एकटेच येयले. ते कशी खंयच्यान एक पेटो भोंकलेलो इतलोच. ते म्हणटा कितले कुत्रे येयले म्हण ना. आतां ताका आमी कितले पेट्यान चाबले काय 1 चाबले काय 2 चाबले ते काय आमकां खबर ना. मागीर म्हाका तेमी ते दुकान दयानंद काकान तेमी येवन फोन करून आपोवन घेवन तो व्हरपा येयलो. ताका येवन पळयता तेमी फुल्ल ते फोडून ते रक्तान आमच्यान पळोव जालें ना. म्हाज्यान बी हांव बी सामकें हें जालें. तेमी मागीर ते डेटॉल घालून घेवन शाबू लावन घेवन ताका धुवन काडले सगळे. आतां म्हागे घरांत ही 2 केसीस जाली अशी. आतां तेमी गांवा वयले लोक येवन हिंग घेवन तेमी जेवण घालतात हे घालतात. शांतीनगरच्यान हिंग घेवन घालतात. हिंगची लोक कितें करतात. आमी आमगे भुरग्यां आमी कशी सांबाळपाची सांग. आमी दीस रात आमी भुरग्यां फाटल्यान रबूं शकना. समज एकटे आमी येवपा ट्युशनां वयता ते एकटे येता तेन्ना आमी कितें करपाचें सांग पया. आता तुम्ही कंप्लेंट केल्या? आमी कंप्लेंट केला. आमी सगळे हितून कंप्लेंट पोलीस स्टेशनार सगळे कंप्लेंट दिला. डॉक्टराकडे इंजेक्शन दिला. आता ताका ते पेट्यान चाबलेल करून बी थंय बी इंजेक्शन तोपलात. आम्ही आता अंत्रुजनगर ह्या सोसायटीन आसा आणि आतांच एक ल्हान भुरग्याक हांगा कुत्र्यांनी घास मारलो. ते अशेंच दुकानाचेर कितें हाडपा वताले आनी हाडपाक वता आसतना ताका फाटल्यान येवन धरले. आनी हो फर्स्ट टायम हो इन्सिडंट्स न्ही, हे 3रे फावट अशें जाल्लें आसा. आनी हांगा इतले तुमी पळोवपाक शकता हांगा कुत्रे अशे भरले आनी तिळसाण जाली काय इतले कुत्रे हांगा येता की हांवें आयकलां की अशें कोण तरी एक चली खंय हांगा येता रातचे आनी डेली तांकां जेवण घालता. हेजे पयलीं हांगा एकूय कुत्रो नाशिल्लो. फक्त पोचलेले एक घरान 1-2 आसताले तितलेच. नाजाल्यार हेजे पयलीं हांगा कुत्रे नाशिल्ले. पूण आतां जर पळयशात जाल्यार सगळे कडेन हांगा कुत्रे जाल्ले आसा आनी भुरग्यांक चलपाकूय दिना, जाणट्यांकूय चलपाक दिना. आनी कंप्लेंट जर केली जाल्यारय कोणाचेर कोण आतां कशी एक्शन घेवपाची, कोणाक वचून कंप्लेंट करपाची तेंय समजना. फाटल्या दिसांनी हांगा असोच इशू जालो तेन्ना परत आपयले आमी हांगा सगळे रेजिडेंट्सांनी तांकां आपोवन हाडले. पुलिशेक कंप्लेंट दिली पूण आजून पर्यंत एक्शन कांय जावना. म्हाजें इतलेंच मागणें आसा की ते जे कोण हांगा येवन जेवण घालता ते हांगा तेणी बंद करचें आनी ताका जर जेवण घालपाचेंच आसा जाल्यार आपल्या एरियेन वचून ताणें घालचें. नाजाल्यार हे कुत्र्यांक सगळ्यांक थंय व्हरचें. सदां उठोन हे भुरग्यांक जे पळय ते फोडटा ते आमच्यांनी तरी पळोवपाक जायना. आतां ते चलयेक पळयल्यार तेजें सामकें फोडलां तितून रगत येता. आनी अशी एक आज ह्या चलयेक जालें फाल्यां आनी कोणाकूय करतले. मागीर आमचे कडेन तरी असलें हें पळोवपाक जायना. हांव मागता सरकारा कडेन की हेजेर एक्शन घेवची. कुत्र्यांक जेवण घालप ही बरी गोश्ट. कुत्र्यांक जेवण घालप ही बरी गोश्ट पूण खंयचे जाग्यार घालप आनी खंय व्हरून घालप हें मातशें कॉमन सेन्स आसपाक जाय जे कोण जेवण घालता ताका. कारण आज आवय बापूय तेजे इतले रडटा थंय कित्याक तांकां कितले त्रास जाले. ते चलयेक बाबड्या कितले आनी एक तर ताका जोर आयिल्लो सकाळीं. ते जोर आयला आसतना तशें ताका आतां फोडलें म्हणटकीर आतां ते कितें जातलें म्हाका कांय खबर ना. पयलें दुर्गा पाट्याचो तुम्ही आता म्हाका दिसता एनिमल हजबंड्री कोणाक तरी फोन दिल्लो तुमकां सांगलेलें की हो एकदा इन्सिडेंट जालो परत जातकूर सांग म्हणून. सो आतां तिणें कितें आन्सर दिलें? आतां ताका कॉल केला हांवें जाल्यार ते म्हाका सांगता की आमी ऑलरेडी रिपोर्ट करून खंय डेप्युटी कलेक्टराक धाडलेलो आसा. आतां तो रिपोर्ट आमकां अजून पर्यंत येवना आनी आपूण खंय कशें येतले आतां. एक गजाली काय कितलो तेंप जालो रिपोर्ट करून धाडला म्हणटा ते आतां करून धाडला म्हणटा केन्ना ते सांगना तेणे म्हाका. जातले हे आतां जातले एक 15 पण हो रिपीट इन्सिडेंट येता. एकदा पयलीं कोणा ल्हान भुरग्याचो जाल्लो एक ल्हान सामको ल्हान भुरगो आशिल्लो आनी आतां हे 14 वर्साचे भुरगे आसा.
ते आतां हांगासर कोण येना खंय ते गव्हर्मेंट ना आतां तेका आपयल्यार ते आपूण येवं कशें येवं काय म्हणून विचारता. ते कोण म्हणून आसा? ते कोण ते डॉक्टर म्हणटा एनिमल PFN. आतां पंचायतीक लेटर करपाक लायला. आतां पंचायतीक विचारल्यार पंचायती कडेन ते आतां सद्या तरी जागो ना म्हणटा. आता कितें तुमच्या हिशोबान कितें करचें, कितें उपाय काडचो हेंचेर म्हणटा तुमी? उपाय हेजेर म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी एक जागो पळोवन ह्या सगळ्या कुत्र्यांक खातीर जशें हेका गोरवां खातीर करता तशें हे कुत्र्यांक खातीर. कारण ही अशी कुत्रे हांगा आमी फोंड्यां तरी इतले केन्नाच पळोवं नाशिल्ले. जेन्ना हांगा स्टेरिलायजेशन करपा खातीर तांकां रेबिजाची इंजेक्शन कितें करपा खातीर जेन्ना हांगा हाडटा तेन्ना ते कुत्रे हांगा अशेंच सोडलेले वता. ना आता एज पर द सरपंच ऑफ द पंचायत ताणें सांगलें MOU सायन केलें. सो वी वील बी लिफ्टिंग द डॉग्स अप. द लोकल NGO दॅट इज पीपल फॉर एनिमल्स सुणे व्हरतले, स्टरलायज करतले, वॅक्सीन करतले. सो परत लोकांचेर जो आसा हो एटॅक करतात. सो हेज्या खातीर कितें प्रिकॉशन कितें घेतलें? प्रिकॉशन म्हणल्यार आतां मिशन रेबीज न्हिकून एक एड्युकेशन ड्रायव्ह स्टार्ट करतले हिंगा. सगळे लोकांक एक्सप्लेन करतले कशें बिहेव करपाक जाय सुण्यां खातीर आनी मागीर चोया कितें जाता. ओके. सो हे आतां पळय हांगासर हाडून जेन्ना खाणां घालतात म्हणजे तांकां जेन्ना खाण दिता, सो हेंचेर खंय तरी योग्य पद्दतीन ही खाणां दिता काय तांकां? ना एक स्ट्रीट डॉग पॉलिसी आसा, स्ट्रीट डॉग फिडींग पॉलिसी आसा. आमी आतां फिडींग पॉयंट आयडेंटिफाय करतले, ताका थंयच फीड करतले ते सगळे सुणे. सो फिडींग पॉयंट आयडेंटिफाय केले उपरांत एटलिस्ट ते प्रॉब्लम सॉल्व जाले की सगळे प्लेसान जेवण घालता म्हणून प्रॉब्लम जाता म्हणून हे सोसायटी मेंबर्साक लागून. सो फिडींग पॉयंट आयडेंटिफाय केले उपरांत एटलिस्ट कितें तरी इशू कमी जातले. फकत ह्या सुड्यांक हांगासर दवरिनाका. जेवण घालत ताका शेल्टरूय दियात. If she cannot give, let the government give. Let the government give the shelter for the dogs because they were only 5 when started. Now there are 25, and from other side another 25, 50, 70, 100. In the night, all of them 100 people are barking and making nuisance for us to sleep. We cannot tolerate all this. We cannot tolerate it. Government is doing everything good. Then do this good for us. Do this good. Just feeding them. Now what decision now you are taking? Now they have marked the feeding place for her on the other side of the road, and she's supposed to come from 11 to 12. But she comes at 10 o'clock. She says, "I am working." If she is working, we are people free to sleep, and senior citizens will come out at 11 o'clock in the night to fight with her to see what she's doing. We cannot do that, and the government has to take the action for all this. People, human beings are more valuable than the dogs. You all are giving value for the dogs, animals, and we understand animals are to be treated. They are to be treated in their own homes. Let each one tame the dog and feed them at home and not on the roads. That's what I want to take. That government should take an action. हेजेर म्हणटा आतां कितें जाला आतां ते तेंचे मिशन रेबिजाचे आयिल्ले आमचे हनुमान मनीस आयिल्ले. आतां तेणी ते सद्याक आतां PFN ते 4-5 कुत्र्याक धरून व्हेल्या. मागीर सद्या ते आतां स्टेरिलायजेशन करतले ताका आनी ते तांकां परत हाडून थंय सोडटले. दुसरें म्हणल्यार कितें जाता लोकांक आतां सगळ्या हांगसर लोकांक घेवन सरपंचाक घेवन हांव सद्या परत तेंचे कितें परत तें जावपाचें आहा तेजी मिटींग घेवन सगळें मातशें तें सॉल्व आउट करपाचें करतलो हांव. सो आयज तिवूय पार्टी खंय तरी आशिल्ली म्हणजे जी कोण हांगासर हाडून तांकां जे म्हणजे जेवण घालता, सो तेंच्या भितरूच कितें तरी थोड्यो क्लॅशीस जाल्यो हांगासर. तेंचें म्हणणें काय अंतर नगाचे कॉलनीच्या लोकांचें कितें म्हणणें आसा की ते जेवण आसा पळय ते भायर घाला, तेंच्या कॉलनीक भितर घालूं नाका. तेजे आतां तेणें कितें केलां कॉलनीच्या लोकांनी ताका भायर खंय तांकां एक फिडींग पॉयंट दाखयला. ते फिडींग पॉयंटाचेर तेणें तें घालपाचें थरयलां. ओके. हांगासरल्या लोकांनी हांगच्या लोकांनीच केलां. येवकार सध्या आमी आसा अंत्रुज नगर हांगासर. जेन्ना काल एक इन्सिडेंट हांगासर घडलेलो तो आमी तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न केल्लो. तो म्हटल्यारूच की हांगासर एक पेटे जे आसा हांगासर सुणी जे आसा जे स्टेकेटल जे आसा हे हांगासर मोठ्या प्रमाणान आसा आनी हे जे आसा हे भुरग्यांचेर हमलो करतात, भुरग्यांक चाव घेतात. सो एकाच कुटुंबातले 2 जाणांक हेंच्यांनी ऑलरेडी चाव घेतलेले आसात, घास मारलेले आसात. सो हेजेर खंय तरी योग्य ती कारवाय जावची म्हणून ह्या लोकांची मागणी आशिल्ली. पूण आयज हांगासर खंय तरी जे एनिमल हजबंड्री जावं बाकीच्यो ऑथॉरिटी ज्यो आसा ह्यो हांगासर आयिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी हांगासरल्यान जवळ जवळ 4 ते 5 सुमार
जे सुणे आसा हांकां धरून व्हेल्ले आसात आनी तेंचेर योग्य ती उपचार करतले आनी परत हाडून हांगासर सोडटले अशें म्हणून तेंचे कडल्यान कळटा. पूण आमी हांगासर पळयलें की हांगासर मोठ्या प्रमाणात हांगासर एक तणावाचें वातावरण निर्माण आशिल्लें. पूण हांगासर पळयत जाल्यार काल जर कंप्लेंट जर केल्ली आसत जाल्यार हांगासर खंयच एकूय पुलीस बीन हांगासर कोण दिश्टी पडनाशिल्लो. सो हांगासर इतल्या मोठ्या प्रमाणान हो तणाव जाल्लो की खंय तरी दिसतालें की ही परिस्थिती जी आसा ही हाती भायर वयता काय कितें. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.